आयच्या संजेचो आठवो कवी 35 वर्सां जावन पत्रकार, कोंकणी, तुळू, कन्नडा, इंग्लीश भाशेन तो साहित्य रचून आसा. पिंगारा मंगळुरी क्रिस्तांव क्रिस्तांवांनी चलोवचें एक मात कन्नडा पत्र 18 वर्सां जावन तो चलोवन आसा. एमसीसी बँकाचो माजी निर्देशक, कोंकणी नाटक सभेचो पब्लीक रिलेशन ऑफिसर जावन काम करत आसा. ताजें नांव मोलादीक नाजूक उस्तुरांक फेमस वस्तू तो आमचो मोगाचो कवी रेमंड डिकुन्ना ताकोडे. देव बरी सांज मोगाजनो. क्रिसमस आयला आनी आमच्या काळजांनी कांय उमाळे ना, रोमॅन्टीक आयडिया ना आनी शृंगारी ना. हे फावटीचें क्रिसमस कशें जातलें? सोदून म्हाका आसा सदां, सोदून म्हाका आसाय सदां, गरज कांय ना आतां तें, गरज कांय ना आतां तें. दिश्टीक दिसाशें आसता सदांचें, दिश्टीक दिसाशें आसता सदांचें. वोकलू नाका तिळून पळय आत्म्याचेर, वोकलू नाका तिळून पळय तुज्या आत्म्याचेर. वा वा. वाहन चलयताय, वाहन चलयताय देगेन पळय, वाहन चलयताय देगेन पळय. कोणी दोशी करीत परती नाका दोळे. लाचार कोणी रस्तो उतरोवंक आसात तर रगळे. उडास दवर पयलें ताका वचोंक म्हणलें, उडास दवर पयलें ताका वचोंक म्हणलें. सोदून म्हाका आसाय सदां, गरज कांय ना तें. मिणकुळे घालून, मिणकुळे घालून सोबाय केली क्रिसमसाची, काळजा भितर काळ बाणच दवरली. मिळकुळे घालून सोबाय केली, काळजा भितर काळ बाणच दवरली. नेके तुमकाळ घेता वयर वालीर, नेके तुमकाळ घेता वयर वालीर. तिळून आसा शेजारा कितली दोस जाली. सोदून म्हाका आसाय आतां, गरज ना कांय तें. तेला बाणालें चुल्यार सोडयलें, तेला बाणालें चुल्यार सोडयलें. लाडू निवरी तुकडी कुकीज जालें. परमळ गांवमोर मिलाटावार मिलावाटाचें तें बोलें. यारकारी लाबान आपलें पोतें मरलें. सोदून आसाय म्हाका, गरज ना कांय तें. आतां आतां हांव आसां, आतां हांव आसां गल्लेचे लागसार, हांव आसां गल्लेचे लागसार. लाचार म्हातारे प्रेयर मोनजाती रुखांनी तूं दुखयतना, मोनजातींक रुखांक तूं दुखयतना. मिजासकेर नाका सोदी नाका रशिमाच्या गर्देर, नाका सोदी नाका रशिमाच्या गजदेर. म्हजें बाळशें, म्हजें बाळशें सोदी नाका ही म्हाज्याच्या गोट्याचेर. सोदून आसाय तूं आतां म्हाका, गरज ना कांय तें, गरज ना कांय तें.